भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याचे साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. संतोषाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो खबर दिता. सव्या म्हयन्यान देवान गाब्रियल दुताक गालिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एका शहरांतले एके आंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकोन मरी सगळी शेरमेली आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळे, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तेदवा मरयेन म्हळें, पळे, हांव सर्वेस्पराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवान धांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातयेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें? तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडताच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत म्हणलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरेस्पराची व्हडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसान उडता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पसरतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. मोरी चड न्हय 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता। देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो। देवपुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट। देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो। आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत। पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळी ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना, तरी देवपुतान तांकां इनकार केले ना। आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें। देखून ताच्या जल्मांतय गवळी संतोसले, सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी आंकवार मरी आनी जुसे देवाक अर्गां दिवंक लागली। जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवन जेजू आमचे मदें सदांच आसा। तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ थरावळ रुपांनी येता। देखून आमची काळजां ताका उगाडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान सजल्लें मोगाचें समाधानाचें भरवशाचें वातावरण आमी रुपीत करया। अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी आमी सर्वांक परगटया। देवा तुज्या सडवणदारा थंय संतोश उल्हास भोगचे आंकवारी मरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव भिरांतीन आमकां तूं वाडय। आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता। सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटोन जियोवंक आमकां फावो जावं। आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक तेंपलान भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सरेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियावन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती करून तो म्हणा लागलो, सरेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचोंक दी, कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाडली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो आणबावडत्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायलाची. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, सुकल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. वर्सान वरस जेजूची मायबाप पास्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेचे परी ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतातना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची मायबाप नेणा जाली. तो पयणाऱ्याच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एका दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तांकां तो मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत जेरुसलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारां मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेज ताच्या जाणटिकायेक विचमीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा खंती दुकान तुका सोदून आसलें हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगाता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोणांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रज्ञा काकुळत आमची कर. संत त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोवनी तळी माये आमा पासत विनंती कर. गतनातले माये आमा पासत विनंती कर. अपुट माये आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनराचे माये आमा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासत विनंती कर. बोशनी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक मानापात्र अंक्वारे आमा पासोत विनातीक परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनातीक दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनातीक नितीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जनवायच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मीक फलंगना आमा पासोत विनातीक मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनातीक पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बोडव्यांचे रानये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रानये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रानये आमा पासोत विनातीक आपोस्तलांचे रानये आमा पासोत विनातीक मार्तीरांचे रानये आमा पासोत विनातीक अंक्वारींचे रानये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त संत भक्तांचे रानये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासोत विनातीक सर्गींग घेतिल्ले रानये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासोत विनातीक कोटमाचे रानये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रानये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमची कर तुजे ससायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरी आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजवचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्या स्पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां. भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजरीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वाक्य 20 आनी 4 तावन 30 आनी 3. जेजू म्हणालो, मेस्त्री प्रास शीस व्हरतो न्हय आनी धनिया प्रास साकोर व्हरतो न्हय. शीस आपल्या मेस्त्री सारको आनी साकोर आपल्या धनिया सारको जाल्यार पुरो. घरच्या यजमान्याक बेलजेबल म्हणलें जाल्यार ताच्या घरच्यांक आनी कितें म्हणचें नात. देखून मनशाक भियेनाकात. दांपून आसा तें सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सक्कड परगट जातलें. हांव तुमकां सांगतां, कितें काळोखांत सांगता तें तुमी उजवाडांत सांगा आनी तुमकां गुटान सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बगार कूड आनी आत्मो दोनी यमकोंडांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबोज्यो पयशाक 2 विकतात न्हय गे? तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलते विणे भूंय पडनात. तितलेंच वे, तुमच्या माथ्याचे केंस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भियेनाकात, जायत्या गिरबोज्यां प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगटता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगटतलो. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका ना करता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय ना करतलो. देवाचें उतार हें. नित्यादराच्या मायेक नोवेनाचें मागणें. नित्यादराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोवभाग्यवंती आनी कथावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो भरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्या. तुवें आमकां देवतावन जोड दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. नित्यादराचे माये, आमी तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्या आनी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयता. नित्यादराचे माये, तुका देवा लागीं आसले हे विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे तूं मागून दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक गटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मर्ण आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्यादराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आशिल्लें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादराचे मायेक मान करूंक आमी सांगाता जमल्या. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परात्ता. हे नित्यादराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारता. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळाय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव कर ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वण्टांचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावचें नांव, बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतले आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतले. हे नित्यादराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं, म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पातयेतां. हे काकुळतीचे माये, म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी भरवसो म्हणून समेस्त उलो मारतात, तर जा तूं म्हजो आसरो आनी भरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वीत चाकोर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेणे खातीर हांव ताका हर्शिता आनी अर्गां दिता. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखता. फाटल्या जिणयेन तुजो आदार सोदिनातल्या खातीर कितले पटी हांव पडाव जाला. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमक करतलें म्हणलें खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव पावन म्हूण म्हाका बेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागता आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणे, तांगता त्या प्रमाणे तुजे लागीं हांव ती परात्तां. देंवसार म्हाका नाडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक, ये मरये म्हाका पाव. नित्यादराचे माये, म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. पाप सेबच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर भक्तिकांचेर सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावा आमी मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांक वर्त्या बेसावांनी नेटोवन दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका, शाबितास्र निर्भाग्यांचो, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार. कितलें उटोंक पेचाडल्यारी, परतून परतून पडता सासाव, अस्कता मी बाळा तुजी, माये आमकां पाव म्हूण मागता, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमक तुजी सदांच तयार, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सवे आमकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वे, निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.